म्हज्या प्रितीच्या भावा आनी भयणीनो, एटीट्यूड म्हणटा एटीट्यूड. इफ यू काउंट एटीट्यूड, A for 1, T, it comes 100%. आणि वो जावन आसा स्वभाव आमचो. स्वभाव कसलो म्हूण आमचो स्वभाव आसा. वॉट इज आर एटीट्यूड? हाव डू वी एक्ट आर लायफ? हे आमकां पळोवंक जाय. प्रिय भाव भयणीनो, जेजून शिसांक विंचून काडलो आनी विंचून काडटा आसतना सगळे शिसांक ताणें आपयलो, म्हजो पाटलाव करात, फॉलो मी. आनी आपले आपले काम धंदो सोडून जेजूचो पाटलाव केलो. आनी ह्या शिसान मदो कसलो एटीट्यूड आसा आज तुका सांगता हांव. ताका म्हणटा BDD. बोलो. आतां कोण BDD? BDD म्हणल्यार फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट जुडसाक तुमी पळयात, त्याने जेजूक बिट्रेल केलो म्हूण. D म्हणल्यार आनीक कोण D? ताका म्हणटा पेद्रू. पेद्रू डिनाय, हांव नकलोच, कोण तो, हांव नकलोच. 3 फावटी ताणें जेजू विशीं सांगलें. आनीक एक D कोण आसा शिसा मदलो? D तो जावन आसा थॉमस. डावट. आनी आयज जेजो शिसाचो आमी इश्ट आमी परब करता तो जावन आसा L. L म्हणल्यार लव, प्यार. आनी होच आमी पळयल्या आमच्या जिवितांत. आमी क्रिस्तांव आसा की ना? आमी सगळे क्रिस्तांव आसून आमी जेजूचो पाटलाव करूंक जाय. क्रिस्तांव आसून आमी जेजू सांगता त्या प्रमाणे जिवंक जाय. क्रिस्तांव आसून जेजूची उतरां आमची उतरां जावंक जाय. आसा की ना? आसा की ना? आसाय नाय. आसा आनी ना. आतां आमी जायते फावटी जुडसा भाशेन जाता की ना? आमी जेजू कितले फावटी वी बिट्रे जीजस आमच्या उतरांनी, आमच्या कोरण्यांनी. जेजूकच न्हय, एकामेकाक, तुज्या इश्टाक, तुज्या सोयरी, दायरेक जायते फावटी आमी फटयलो, जायते वायट केले म्हूण आमकां मोग करूंक जाय, आमी करूंक ना. कित्याक जेजूचे सीस आसल्यार जेजू आमकां एकच आज्ञा दिता, एकामेकाचो मोग करात आनी कांयच नाका, मोग करात. पण आमी जुडसा भाशेन जाता. मागीर आमी पेद्रू भाशेन आमचो भावात उच्चारता. पेद्रून मॅथ्यू 16:16 जेजू जेन्ना विचारता हांव कोण, पेद्रू सांगता तूं जावन आसा क्रिस्त, जिव्या देवाचो पूत. त्याने आपलो भावात उच्चारलो. वाव, व्हेरी गुड, व्हेरी नायस. पण जेन्ना जेजू कश्टांत आनी त्रासान पडलो त्या वेळार त्याने म्हणलें आनी ताका सांगलें तूं जेजूचो सीस. ना ना ना. जायते फावटी आमी तशेंच करता. क्रिस्तांव आमकां दाखोवंक जाय हो क्रिस्तांव म्हूण, तरी आसतना आमी जेजूक नाकारता. आय डोंट नो जीजस. जेजूक आमी ओळखोना. मागीर कितले फावटी आमी दुबाव करता की ना? करिनाय? जायते फावटी दुबाव करता. आनी जायते फावटी जेन्ना कश्ट आनी त्रास आनी दूख आनी पिडा आमच्या जिवितांत येता, आमी दुबाव करता. कित्याक जालो तसो? कित्याक जालो म्हजे सोबे? अशें जावंक नजो. आमी जेजूचेर विस्वास दवरिना त्या वेळार की जेजू आसा. आनी तोच आमकां सांगता मॅथ्यू 28:20 संवसार सोरो पर्यंत हांव तुमच्या संगत आसा. आमकां विस्वास आसा जेजू आसा म्हूण. आनी आयज ज्या शिसाचो आमी परब करता आसतना त्या शिसाक म्हणटा तो जावन आसा काळजाचो. जेजू आमकां सांगता मॅथ्यू 11:29 लर्न फ्रॉम मी फॉर आय एम मीक एंड हंबल ऑफ हार्ट. म्हज्या लागीं तुमी शिकात, हांव ल्हान बी काळजाचो. आनी म्हूण वो सीस जुवांव प्रिय भाव जेजूचो संगात सोडूंक ना. वो सीस जेजून ताका आपयलो. जेजू विशीं ताणें बरयलो. जेजूक ताणी गोवायकी दिली. आनी पळयात नेमारा ब्रेस्तार दिसा जेजू जेवणा वेली तो जेजूच्या हड्ड्यार मीन्स ही वर क्लोज टू द हार्ट ऑफ जीजस. जेजूच्या काळजा लागीं तो हाल्लो म्हूण. जेजूच्या काळजा लागीं हाल्लो म्हूण. आनी जेजूच्या कश्टान, मोरना, दुख्खान तो जेजू संगात आहलो. त्याने जेजूक सोडून दिवंक ना.
जेजूक सोडूंक दिवंक ना. निमाणे घोडये पर्यंत तो जेजू संगात आसलो. त्याने जेजूक सांडूंक ना, जेजूक सोडूंक ना. जेजू संगात आसलो तो. आनी मागीर जेजू जेन्ना त्या खबर मेवली त्याची कूड ना, तो धावलो पळूंक जेजूक. ही रॅन इन ऑर्डर टू सी जीसस. आनी तो त्यांनी गोवायकी दिली. प्रिय भाव भयणीनो, आमी अशेंच जो भाशेन जावंक जाय. त्याने जेजू विशीं बरयलो. आमची वी आर द हिस्ट्री आनी आमच्या इतिहासान जावन आसा जेजू. तर जेजू विशीं आमकां बरोवंक जाय. आमच्या जिविताची घडणी, आमचे जिवीत जेजूच्या जिवितार आमकां पळोवंक जाय. दुसरी वस्तू म्हणल्यार बी क्लोज टू द हार्ट ऑफ जीसस. बी क्लोज टू द हार्ट ऑफ जीसस. आनी आमी ते गायन करता, जीसस मेक माय हार्ट लायक युअर हार्ट. आमच्या काळजान जाय ते पावटी राग आसा, क्रोध आसा, वायट आसा, ते पयस करून जेजू भाशेन आमचे काळजां जावंक जाय. करता आमी. तिसरें म्हणल्यार आमी पळयता धांवता. आमी कसल्या कामाक धांवता, कितले पावटी आमी बरें करूंक धांवता. तो धांवलो जेजूक पळोवन. तर आमकां जेजूचो मुखामोल पिडेन, त्रासान, कश्टांत आसलेल्या लोकां मदें पळोवंक जाय. We have to see the face of Jesus. We must have the heart of Jesus. The heart that reaches out, the heart that goes out for others. तशें आमचें कार्य आमकां करूंक जाय, धांवंक जाय. आनी चवथें म्हणल्यार भावात. जेजू पुनर्जीवन जालो. या पुनर्जीवन जालो जेजूचेर आमचो भावात आनी विश्वास आमचो आसूंक जाय. आसा तर आयज ही वस्तू करूंक आमकां आपयता. आयज आमी ह्या पवित्र सुवातेर आसा. ह्या पवित्र सुवातेर आमी भाग घेवन फ्रांसीस झावेराचो उगडास करता. आनी वो भाग घेवन फ्रांसीस झावेरांनी पळयात भावात धरलो, विश्वास धरलो. जेजूच्या मोगान तो पयशिल्ल्या गांवांत गेलो. जेजूच्या मोगान आनी जेजूच्या काळजा भाशेन त्याचे काळीज. तर एकच वस्तू आमी आतां शेवटाक आयकुया. ते म्हणल्यार वी मस्ट रिमेंबर 1 Corinthians 11 म्हणात 1:1:1:1. Very simple to remember. 1:1:1:1. भाग्यवान पाऊल सांगता, कॉपी मी एज आय कॉपी क्रायस्ट. बोलो. तर आमकां जेजूचो रूपकार आमचे मदीं येवंक जाय. ताका म्हणटा एटिट्यूड. एंड दॅट एटिट्यूड जेजू भाशेन आमची मनां, जेजू भाशेन आमची काळजां, जेजू भाशेन आमची उतरां, जेजू भाशेन आमचे कोरण्यो. ह्याका म्हणटा तूं दुसरो क्रिस्त. तूं दुसरो क्रिस्त. यू आर अनदर क्रायस्ट. आनी जेजूक जाय तसले तेचे सारके जिवीत जिलेले मनीस. तर तुमकां म्हाका जेजू आपयता. आर यू रेडी? आर यू विलिंग? तुम्ही येसी म्हणूंक तयार ना. सो कंजूस यू आर. सो आर यू रेडी? आर यू विलिंग? आनी वोच येस सायबीन बायन म्हणले, होय हांव तयार आसा. हांव आसा देवाची चाकून. जावं म्हजे सवे तुज्या उतरा प्रमाणे. आनी येस म्हणल्यार एक कमिटमेंट. येस म्हणल्यार आमी देवाक म्हणटा, होय हांव तयार आसा. तर हो जेजूचो पाटलाव करूंक, जेजू भाशेन आमचे काळीज जावंक, जेजू भाशेन आमचें मन जावंक, जेजू भाशेन आमी जिवंक आमी सगळे तयार जावया. हात जोडुया, डोळे बंद करात. आमी जेजू मुखार आसा. भाग्यवान जावं आमकां जेजू विशीं सांगता. जेजूचो मोग आमकां दाखयता. त्याच्या शुभ वर्तमानांत जेजूचो मोग चड आनी चड आसा. जेजू सांगता, हांव दाखवेल तुमी फांटे. म्हज्या मदीं तुमी रिगून आसल्यार तुमी फुलां बरीं जातले. भाग्यवान जुवान तशेंच केलें. जेजू बरोबर तो सदांच आसलो. आमी जेजू बरोबर रावया. जेजू बरोबर जेजू लागशिल्ली तूं रावता तितले तुज्या जिवितान बिलागरी जाता, बरें जाता. आनी भाग्यवान जुवां आमच्या खातीर एक नमुनो जावं. त्याच्या जिविताचे सारकें आमचें जिवीत जावं. भाग्यवान फ्रांसीस झावेर भाशेनी आमचें जिवीत जावं. हे करूंक आमकां देवाची कृपा जाय, पवित्र आत्मो जाय. तीच कृपा आनी पवित्र आत्मो ह्या मिसाच्या पुरिद्रांत आमचे खातीर मागुया.